नमस्कार, पोया अपडेट खबरो. उपासाक बशिल्ले कर्मचारी आणि सरकारामधलो वाद मिटलो. सरकारी प्रतिनिधी कामगार फुडाऱ्यांमदी चर्चा जाल्या उपरांत दिल्ल्या आश्वासनाचेर संप घेतलो फाटी. प्रादेशिक आराखडो लोकायुक्त सारकेले प्रश्न भाजपान सोडवूंक ना. मायनिंग केन्ना सुरू जातली ते खबर ना. लुईजिन फालेरूचो भाजपाचेर फोग. काँग्रेसीक सक्रिय करूंक चिंतन शिबीर. पणजे पोटवेंचणुके खातीर सिद्धार्थ कुंकळकाराचें नाव बीजेपीन केलें निश्चित. सुरेंद्र फुर्ताद काँग्रेसीचो, बाबूश मोन्सेरात अपक्ष म्हण अर्ज भरपाचें जवळ जवळ निश्चित. गोवा अर्बन कोऑपरेटिव्ह बँकेन ट्रकवाल्यांक वन टायम सेटलमेंट येवजण दिवची. दक्षिण गोंयचे ट्रकवाले मेळ्ळे बँक मॅनेजराक. बँक म्हणटा आरबीआयची मान्यताय जाय. आणि पोर्तुगालाक हारोवन कोलंबिया फायनलीत. आयतारा नायजेरिया आणि कोलंबिया मजगती फायनल राय ग्राउंडार. खबरो विस्तारान. उपासाक बशिल्ले कर्मचारी आणि सरकारामधलो वाद निमणो सोंपलो. आझाद मैदानाचेर बेमुजत उपासाक बशिल्ल्या रिक्रुटमेंट एम्प्लॉयमेंट सोसायटीच्या कर्मचाऱ्यांनी संप फाटी घेतलो. राती उसरा मेरेन सरकार आणि युनियनाच्या फुडाऱ्यांमदी वाटाघाटी चलताल्यो. मेळ्ळ्या त्या म्हायती प्रमाण सरकारान मनीसबळ उदरगत महामंडळात थेट इंटरव्ह्यूक येवपाचो पर्याय कर्मचाऱ्यां मुखार दवरला. सगळ्याक सेवेत घेवपाचें उतर दिलां, मात लेखी नाशिल्ल्यान सगळे आडकल्ले. निवणे उपसभापती, दक्षिण गोंयचो खासदार आणि हेर फुडाऱ्यांनी चर्चा केल्या उपरांत शेनवारा कामगारांनी संप फाटी घेतलो. सगळ्यांक ह्या 6 म्हयन्या भितर आपूण ह्या सर्विसेन तांकां ह्युमन करतलो आनी जे ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट जे कॉर्पोरेशन सरकारान केलां तेच्या अंडर तांकां घेवन तांचो जॉब आसा तो सेक्यूर करतलो आनी पर्मनंट करतलो. हें अश्युरन्स आमकां माननीय सीएमान काल दिलें आनी त्या प्रमाणे आमचे जे फर्स्ट एंड टू डेथ जे आमचे कामगार भाव भयणी बसलेले आसा तांकां तेंचे जो हांगा स्ट्रायक ब्रेक करपा खातीर आमी आमचे जे कॉर्पोरेशनाचे जे चेअरमॅन आसा श्री अनंत शेठ. गोयचे प्रश्न भाजपा सरकारान सोडवूंक ना. प्रादेशीक आराखडो लोकायुक्त सारकेले प्रश्न तशेच आसात. तशेंच गोंयांत मायनिंग परत केन्ना सुरू जातलें हें कोणाकच खबर ना अशें काँग्रेसीचो प्रदेशाध्यक्ष लुईजिन फालेरो म्हणटा. तोलापावला काँग्रेसीच्या 2 दिसांच्या चिंतन शिबिरा वेळार तो उलयतालो. काँग्रेसीक परत सक्रिय करपाक हे शिबीर आयोजीत केलां. The reason why we brought this Chintan Baitak is to review how to rejuvenate, reinvent and revive the Congress party. If you want to revive the Congress party, you have to promote young leadership. Congress party becomes a very active party once again in the state of Goa. Goa doesn't have a state Lokayukta machinery. Goa doesn't have a regional plan. Goa has miserably failed to create a desired climate for investors. No one knows when the mining industry will restart its operations. The tourism industry is in doldrums with no concrete plan for government. And very, very important, there is no program for development of local human resources for the local youth and take up the issue of gainful employment and self-employment. पणजे पोट वेंचणुके खातीर काँग्रेसीचो उमेदवार आयतारा वा सोमारा जाहीर करतले अशें लुईजिनान सांगलें. We should declare by tomorrow, day after tomorrow, maybe tomorrow also. प्रुडंटा खातीर देवेंद्र गांवकार. पणजे विधानसभा पोटवेंचणुके खातीर उमेदवार जवळ जवळ थारल्यात. बीजेपीन सिद्धार्थ कुंकळकाराचें नाव थारावन शुक्रारा जाहीर केलें. पणजे विलेजी सुरांगाच्या सभाघरात बीजेपीचे फुडारी आणि कार्यकर्त्यांची बसका जाली. बसकेत सिद्धार्थाचे नाव निश्चित जाले. काँग्रेसीचो उमेदवार म्हण सुरेंद्र फुर्ताद आणि बाबूश मोन्सेरात अपक्ष
अशी तिरंगी वेंचणूक पणजे जावपाची शक्यता आसा. बीजेपीच्या पणजेच्या फुडाऱ्यांची आनी कार्यकर्त्यांची मिनेजीस ब्रागांजा सभाघरांत शुक्रारा सांजे बसका जाली. बसकेक पणजेचो आदलो आमदार आनी केंद्रीय रक्षा मंत्री मनोहर पर्रीकार आशिल्लो. सिद्धार्थ कुंकळेकार बीजेपीच्या तिकेटीचेर पणजेची पोटवेंचणूक लढयतलो म्हूण बसकेन थारले. बसकेक पणजेंतले 200 कार्यकर्ते आशिल्ले. सभेक रक्षा मंत्री पर्रीकार उलयलो. पणजे पोटवेंचणुकेन सिद्धार्थाक आपल्याक 2012 विधानसभा वेंचणुकेन मतां पडिल्ले ताचे परस चड मतां पडटलीं म्हूण पर्रीकार उलयलो. पक्षाचे चडशे समर्थक आनी बरे मागप्यांनी सिद्धार्थाचें नांव सुचयलें म्हूण पर्रीकारान सभेन सांगलें. दुसरे वटेन काँग्रेसीची तिकेट सुरेंद्र फुर्तादाक म्हूण जवळ जवळ निश्चित जाला. ताच्या नांवाची अधिकृत घोशणा 2 दिसां भितर जाता. काँग्रेस आमदार बाबूश मोन्सेरात अपक्ष वेंचणूक लडोवपाची तयारी करता. पणजेची पोटवेंचणूक त्रिकोणी जावपाचीच शक्यताय आसा. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार. मोपा विमानतळाच्या RFQ खातीर अर्ज करपाक सरकारान म्हयन्याचो प्राझ वाडोवन दिला. अर्ज करपाची निमणी तारीख 12 डिसेंबरा वेल्यान 12 जानेर केल्या. कांय बिडरांनी मागणी केल्ल्यान RFQ खातीर अर्जाची तारीख फुडें धुकल्ल्या. बिडराच्या दुबावाचेर सरकारान दिल्ल्या जापे उपरांत डॉक्युमेंट दिवंक वेळ लागतलो म्हूण बिडरांनी सरकाराक सांगले उपरांत सरकारान हो निर्णय घेतला. घेवया एक विराम.